वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव सोनिया. तर फ्रेंड्स, बरे एक 2-3 व्हिडिओचे पयले आनी एक ब्रायडल व्हिडिओ घातलेलो, ब्रायड दीक्षिता. तेजे लग्नाचो व्हिडिओ तुम्ही पयला आसतलो. मागीर तेजे हळदीचो घातलेलो, मागीर तेज्या ब्रायडल मेहंदीचो घातलेलो. सो हे सगळे व्हिडिओ जाले. आनी प्लस म्हाका न्हू तेजे लग्नाक गेस्टां करपाची आसली. म्हणल्यार व्हंकलेची जी यजमानी आसली, काकी दिसता तेजी काय मामी दिसता. सो तिजे करपाचे आसले. मागीर तेजी 3 कजन्स आसली. मागीर न्हवरो बी लागींचोच आसलो. सो न्हवऱ्याची भयण करवली आसली, न्हवऱ्याची आवय आसली. सो अशे जेन्ना पळय गेस्ट आसता न्हू तेन्ना हांव मातशें दुसरे आर्टिस्टांक व्हरता. मेकअपाक जाय जाल्यार मेकअपाक, हेराक जाय जाल्यार हेराक. सो हांवेनूय बीन हेराक आनी मेकअपाक आर्टिस्ट व्हेल्ले आनी साडी ड्रेपिंग सगळ्यांक अपर्णान केल्ले. विशाखा शूट करताले. सो अशी टीम घेवन आमी ब्रायडलाचे वर्कआउट करता जेन्ना आसता तो हांवें म्हळ्यार विशाखान ते सेपरेट शूट केल्ले. गेस्टांचो मेकओवर कसो केला तो, कित्याक त्या टायमार मागीर एकूच व्हिडिओन ते सगळे चड व्हडलो जातालो आनी सगळे हे कशें फोकस ब्रायडारूच उरोंक जाय न्हू म्हणून तो सेपरेट व्हिडिओ केल्लो. सो तुमकां तो हांव गेस्टांचो व्हिडिओ आतां तुमकां हितून दिसतले की गेस्टांचो मेकअप हेर कशें आर्टिस्टान म्हज्या केला, बरे भशेन केलो, बरी हॅपी जाली ती. आनी मदींच मागीर थंयच्यान न्हवऱ्याच्या घरा बी हांव आनी विशाखा गेले, लागींच आसले. सो थंय वचून बेगीन न्हवऱ्याच्या आवयक, न्हवऱ्याच्या भयणीक तर केल्लेच. थंय वचून हांवें तेजे सारके मातशें केले. अशें करून आमी दोनी वटेन सांबाळून घेतले. हे जाता जेन्ना लागीं आसा, नाजाल्यार न्हवऱ्याच्या सायडीक बी न्हू जाल्यार दुसरे आर्टिस्ट थंय बूक करचे पडटा. सो अशेंच म्हाका आनी फुडें आसा आतां जानेवारीन थंय दोनी सायडीक म्हाका हँडल करपाच्या. सो अशें आसा की पॅकेज घेतली न्हू ब्रायडाची आनी वीथ गेस्ट आसा न्हू जाल्यार मातशी तुमकां ती सवाय पडटा. म्हळ्यार गेस्ट मेकअप पळय कसो आहा न्हू, रेट कशी आसता पळय. जर 4 गेस्ट आनी तेज्या वयर आसा न्ही जाल्यार तीच रेट तुमकां कमी करून ऑफर प्रायसा भितर मेळटा. तुमी जाय जाल्यार डिटेल विचारूं शकता. म्हजो नंबर तुमकां दिसता आसतलो, तेजेर तुमी व्हॉट्सएप करा. इन्स्टाचेर सुद्दां मेसेज केले आतां. म्हजी इन्स्टा आयडी सोनिया ब्युटी क्रिएशन्स, sonia_beauty_creation. सो हेजेर तुमी मेसेज करूं शकता. आनी चलात पळयात तर कशे तरेन हें जालें. चलात. ते उरलेले तुजे केसांचे कर्ल्स करून ते एक्सटेंशनाक मेळटा कितें तशें आमी केल्ले एक्सटेंशन लाय मोठे मोठे कर्ल्स करून ते कमी वयतले. क्रिपिंग फ्रंट
व्हिडिओ आवडला म्हणल्यार तेंचो मेकअप जशें आमी केले पार्टली सगळ्यांक डिवायड केले काम आनी केले तुमकां आवडला आसतले आनी कितें सांगपाक वयताले जर तुमकां अशें कितें डिटेल्स विचारपाचे आसा तुमी कॉल करूं शकता विचारूं शकता अपकमिंग्स इव्हेंट्सा खातीर बुकिंग्स ओपन आसा डेट बुकिंग जायत वयता सो केन्नाय तुमी म्हाका मेसेज करता जाल्यार पयलीं डेट मेन्शन करा म्हाका डेटी सांगना थोडी जाणां प्रायस पयलीं विचारता बरें आसा प्रायस विचारा बट डेटीक डेट्स कित्याक विचारता पयलीं कित्याक म्हाका ऑलरेडी दुसरें बुकींग आसता न्हू सो सगळें सांगून करून कांय फायदोच उरना मागीर डेट कळ्ळी जाल्यार म्हाजेंय मायंड क्लियर जाता सो फ्रेंड्स चलात तर मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन तितले म्हणसर बाय